शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचे काळी उचामोळ वो बेजोड जावं न्हय, हांव वेतां आनी हांव तुमचें शीं येतां अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकना. तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापा सोरी वेतां म्हूण तुमी संतोश भरीत जातले आशिल्ल्यात. कित्याक बाप म्हजे उन व्हड हें घडोवन आयले उपरांत तुमी विस्वास दवरच्याक आतां हें घडचे आदीं हांवें तुमकां सांगलां. आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो, म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना, पूण हांव बापाचो मोग करतां आनी बापान फरमायलां तें पाळटा म्हूण संवसाराक कळोवन येवंक जाय. बाबा भयणांनो, ह्या संवसारांतली शांती थोड्याच दिसांची, जावं ती दुडवांची, जावं ती मनशाची, जावं ती संवसाराची ड्रग्स वा कितें, थोडोच वेळ शांती दिता. पूण बाबा भयणांनो, जेजू दिता ती शांती सदांच तोखपाची, सदांकाळ उरपाची. आनी ते पासत जेजू दिता ती शांती आमी घेवया, पवित्रात्म्याक उलो मारुया. बाप, पूत आनी पवित्रात्मा तर आमचे भितर आसा, खरी शांती आमकां मेळटली. म्हणटच पवित्रात्म्याक उलो मारुया. जेजू आमकां खरी शांती दिता ती घेवया. फकत जेजूच आमकां खरी शांती दिवंक शकता आनी कोणूच ना.